सगळ्यांक येवकार। हो व्हिडिओ आसा स्पेशली जुवे ब्रिजाचे अपडेट दिवपाक। आयज आमचो आमदार विरेश बोरकर यांनी असेंब्लीन ड्युरींग 0 आवर मेन्शन जुवे ब्रिजाचो जो विशय आसा जेचे अश्युरन्स गेल्या फावटी CM प्रमोद सावंत जेन्ना PWD मिनिस्टर आसलो तेन्ना असेंब्लीन दिल्ले की हो जो ब्रिज आसा तेजें काम बेगिनांतल्या बेगीन चालू जातलें आनी एटलीस्ट फेब्रुवारीन तरी चालू जातलें म्हणून। आतां ऑलमोस्ट जानेवारी म्हयन्याचे अर्दो म्हयनो काबार जालो पूण आजून पर्यंत जें काम जावपाक जाय तें संत गतीन चल्लां हे विरेशान आयज असेंब्लीच्या मुखार दवरलें। आनी तेन्ना मागीर PWD मिनिस्टर जो आतां दिगंबर कामत आसा तेणी सांगलें की आपूण भितर लक्ष घालता म्हणून। ते जाल्या उपरांत दनपारां 2 सुमार हांव आनी आमचो MLA विरेश बोरकर दोगूय जाण वचून आमी PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत हेका मेवळे तेन्ना तेका विरेशान एक्सप्लेन केलें की हो विशय कितें आनी तेका कितें अश्युरन्स मेळ्ळें ते गेले असेंब्लीक। त्यानंतर हांवेंनूय तेका सांगलें की हो जो विशय आसा तो खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी ह्या पुलाचेर जे लोक जे आसा ते सद्या ते फूट ब्रिज म्हणून तो ब्रिज आसा आनी तो सद्या लोकांक यूज करचो पडटा। आनी शॉकिंग गजाल अशी आसली की आतां तो एक BJPचोच मिनिस्टर आनी त्याच्या ऑफिसाच्या फुडल्यानूच म्हणजे तेचें जें कॅबीन आसा तेच्या फुडल्यानूच हांगल्लो थिवेचो आमदार निळकंठ हलर्णकर जो फिशरीज मिनिस्टर आसा तेचें कॅबीन आसा सामकें फुड्यान म्हणजे 2 मिटरचे डिस्टन्स आसतलें भितर हें दार आनी हें दार। बट तेणें केन्नाच वचोन थंयसर तेका सांगूंक ना। सो जे मिनिस्टराक हेच्या बद्दल चड आयडिया नासली। सो ही एक्चुअली रिस्पॉन्सिबिलिटी आसली हांगा लोकल MLAची वचोन थंय सांगपाक ब्रीफ करपाक आनी हें काम बेगीन करून घेवपाक। जशें आमी सांगलें ते दीस आमी जेन्ना PWD ऑफिसान गेले तेन्ना आमकां गजाली थोडे कळ्ळे भितर। एक गजाल म्हटल्यार की पंचायतीन न्यू रेजोल्युशन घेतला, न्यू NOC दिल्लें आसा, प्लस कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साचे तेंच्यांनी आपली NOC दिल्ली आहा म्हणून। आनी आयज जेन्ना आमी मिनिस्टराक मेळपाक गेल्ले तेन्ना कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साचो जो मनीस आसलो ऑफिसर आसलो तोय ऑफिसर थंय प्रेजेंट आसलो। तेणी डायरेक्ट सांगलें की आपूण ऑलरेडी NOC दिला आनी 2 NOC पेंडींग आसा ते म्हटल्यार एनवायरमेंट डिपार्टमेंट लायक पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनी CRZचे म्हणजे डिझायन करपाक जे टायट्स आसा ते टायट्स हाय टायट लो टायट कितें जातलें कितली हायट दवरपाक जाय डिझायनींग करपाक हे दोनूय तेका NOC जाय आसले आनी ते आजून मेरेन मेळोंक ना। सो मिनिस्टराक आमी सांगलें की अशी गजाल आसा, लोकांक थंयसर दुसरो मार्ग ना, तो ब्रिज ऑलरेडी मोडपाक पावला। PWDन रिपोर्ट केला, कलेक्टरान रिपोर्ट केला, बॉम्बेच्या इंडिपेंडंट दुसऱ्या थर्ड पार्टीन रिपोर्ट केला आनी प्रत्येक जाणान सांगला की हो जो पूल आसा हो जो ब्रिज आसा तो यूज करपाक चड टायम मेळपाचो आनी नवीन ब्रिजाची गरज आसा म्हणून। सो मिनिस्टराक आमी पोटोवन दिलें। दिगंबर कामत जो मिनिस्टर आसा PWD तेणी आमकां सांगला की सोमार आनी मंगळार ह्याच्या मदीं कितें तो आमच्या MLAक आमकां अपडेट दितलो ह्या पुला बद्दल कितें आहा तें। ऑलरेडी तेणी तेजे जे स्टाफ आसा तांकां इंस्ट्रक्ट केल्लें आसा की ह्या पुला बद्दल जे कितें डिटेल्स आसा ते तेज्या कडेन तेंच्यान दिवचे आनी तो ह्या मॅटरान पळयतलो म्हणून। आयज आमी एज अ रेव्होल्युशनरी गोन्स पार्टी ह्या पुला बद्दल जे आमच्या हातीन आसा जे आमकां करपाक जाय तें आमी करता। कित्याक आमचो आमदार काय हांगा ना, आमचो आमदार सानंद्रे आसा, पूण तरी आसतना आमी ह्या विशयाचेर लक्ष घालून आसा। कित्याक आयज जे आरपोरा जाला, जे लोकांचे जीव गेला, तशेंच फाल्यां हांगाय जीव वयचे न्हू, तो इन्सिडंट डिफरंट आसा पूण लोकांचो फायनली जीवन आनी मरणाचोच प्रश्न आसा। कित्याक फाल्यां जर त्या पुलाचेर जर गाडयो आसतना जर कितें जालें जाल्यार कोणाची जीवन हानी जावपाक शकता आनी दुसरें म्हटल्यार गांव डायरेक्ट डिस्कनेक्ट जावपाक शकता। सो हे जे आयज जे प्रॉब्लम आसा जे एक्चुअली आमदारान हांगल्यान वचोन सॉल्व करपाक जाय आसलें, फुडें वचोन ते फास्ट ट्रॅकार घालपाक जाय आसलें, पूण ती गजाल जाली ना। बट एज अ रेव्होल्युशनरी गोन्स एज प्रॉमिस्ड आमी ह्या विशयान कंटिन्युअस फॉलोअप घेत आसा। आतां परते फुडल्या विकान सोमार ना जाल्यार मंगळार ह्या दिसा आमी परते वचोन मिनिस्टरा कडेन फॉलोअप घेतले आनी जसो कितें अपडेट मेळटा आमकां ते अपडेट आमी तुमकां दीत रावतले। आनी जे डिपार्टमेंट आतां लागता हे एनवायरमेंट डिपार्टमेंट सद्या CM कडेन आसा, सो तेच्याय कडेन आमी आमच्या आमदाराच्या थ्रू आमी वचोन थंयसरूय आमी हें करतले, पुश करतले की हेका बेगिनांतल्या बेगीन ह्या पुलाक जे डिझायनींग करपाक जी NOCs जाय ते NOCs दिवचे आनी हो पूल जाता तितले बेगीन बांदून दिवन लोकांची जे आयज गैरसोय जाता आनी लोकांच्या मनान जे आयज भयाचें वातावरण जे निर्माण जाल्लें आसा पुला बद्दल, जे डावट्स जाल्ले मनान येयल्ले आसा ते खंय तरी क्लियर जावचे आनी लोकांक एक नवीन पूल मेळचो म्हणून। देव बरें करूं।